मोगाळ बाबरीनो आयज जेन्ना निश्कलंक आंकवा मरेची परब आमी समरमतां इलोसो नियाळ करून हाच्या पयले वाचपाचेर जे पयले पातोक आमच्या पयले आवय बापायन आदां वेवीन केलें आनी ह्या पातकाक लागून पातोक आमचे मदें भितर आयलें हें वाचप पयलीं आमी पळोवया आनी उपरांत इलोसो नियाळ ह्या वाचपाचेर करुया. Let there be light. Has God indeed said, "You shall not eat of every tree of the garden"? I will greatly multiply your sorrow and your जो देखावो आमी पळयला तेंच वाचप आतां हांव वाचतां. उत्पत्तीच्या पुस्तका वयलें वाचप हावेसूर 3:9 ते 15 बोडी. सर्वेस्परा देवान आदामाक उलो करून विचारलें, तूं खंय आसा? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलाचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव विंगडो आसा म्हूण येवन लिपलों. देवान विचारलें, तूं विंगडो आसा म्हूण तुका कोणें सांगलें तर? हांवें आदरल्या रुखाचें फळ तुवें केलें बी? आदामान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगण्याक बायल म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली, तिणें त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्वर देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सर्पान म्हाका ताळयेंत घाली देखून हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्वर देवान सर्पाक म्हणलें, हें तुवें केलें देखून सगल्या गोरवाशीं जनवरां आनी रानवटी जनवरां मदें तुजे शिराप पडलो. सगल्या तुज्या जिवितान तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी धूळ खातलोय. तुज्या आनी बायले मदें आनी तुजे सोस्ती आनी तिचे सोस्ती मदें दुस्मानकाय घालतलो. ती तुजें मस्तक माडयतली आनी तूं तिचे कोंतीक चापतलोय. मागीर बायलेक म्हणलें, तुज्या बालांतराचे कोश्ट हांव खूब वाडयतलों आनी कोश्टा दुखीनी तूं भुरग्याक जोप दितली. तुजें वोंडोवण तुज्या घोवा वाटेन ओडटली आनी तूं तुजे वयर अधिकार चलयतलोय. उपरांत दादल्याक म्हणलें, आनी हांवें आडवळले रुखाचें फळ तुवें केलें देखून तुका लागून जमनीचे शिराप पडूं. सगल्या तुज्या जिवितान कोश्टांनी जमीन कारनास करून तुजें पोट भरतलोय. ती जमीन तुका कांटे खुंटे आनी खुमसाण उत्पन्न करतली आनी शेतांतलें तोंड तूं खातलोय. आनी तूं जमनींत परत वचो पर्यंत तुज्या कपलाचो घाम वारोवन तूं दिसपट्टी गिरास सोडटलोय. कित्याक ते जमनींतलो तुका काडलोलो तूं धूळ आनी परत तूं धुळांत वेतलोय. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार.
मोगाळ बाबरिणो ह्या चित्राचेर नदर मारुया. हें चित्र जावन आसा सायबिणीचें, इमाकुलाद सायबीण. तिच्या दोनूय हातांनी सुर्याची किरणां ती कुणायता की देवाची कृपा आमकां आसा. न्हय एकाच दिसाक पूण दिसपट्टी हीच देवाची कृपा आमकां मेळटा. तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. हें कुणायता जी 12 कुळां जी आशिल्लीं इस्रायलांत, तशेंच नव्या करारांत हे 12 शीस आशिल्ले. तर ती जावन आसा राणी न्हय फकत एकाच कुळाची पूण सगळ्या कुळांची. आनी आमी जाणा हे 12 शीस न्हय एकेच स्वातेर ताणें जेजूची खबर परगटली पूण आख्ख्या संवसाराक आनीक तिच्या पांयांशी पळयात सोरपाक माडयला. मी पळयलां मोगाटच्यानो ह्या व्हिडिओंत कशे भाशेन ह्या सोरपान मनशाक पातकांत घातलो. आनी ह्या पातका वरवीं देवान एके भाशेन सोरपाचेरूय खास घाली आनी मनशाचेरूय बी तशेंच बायलेचेर. आनीक आमी उपरांत जाणाव घोव आनी बायल दोगांय देवा सोशिल्लीं पयस गेलीं. देवान ताका आपल्या सोशिल्लीं पयस दवरलीं. पूण देवान ही कास्त जी केलोली ही कास्त मोगळ बाबन तशीच दवरूंक ना. देवाक मनशाची काकूट दिसली. नेका लागून ताणें एके आंकवारीक वेंचून काडली. ही जावन आसा मारिया. ही जावन आसा नोवी ईव. देवान दाखयलें की संवसारान जोरी पातक आसा, संवसारान जोरी हो देंवचार मनशाक पातकांत घालता, पूण हे देंवचाराचेर जैत फकत हांव व्हरतां. आनी खंयचीच पदवी ह्या संवसाराचे हे देंवचाराचे जैत व्हरूंक शकना. क्रिस्तांनो, आमी खुशाल जावंक जाय कित्याक मनीस कशी आमी वस्कोत आमी जाणाव. आमी खाला पडटा. आमी जितले फावटी कुमसार जाता तितले फावटी पोत्तून खाला पडटात. पूण देव आमकां सोडिनासतना जितलोय तूं पातकांतलो उडटा तितली तुका देवाची कृपा फावो जाता. तर आमचें जिवीत शानो पातकांत रेवडोळ्ळें आसा मानून घेवया.
पूण दुसरे वाटेन खुशाल जावया की आमकां सोडवण आसा. पातोक आमचें भस्म करचो ना. पूण मारया उदेशी देवान आमकां सोडवण फावो केल्या. तर हो इल्लोसो वेळ आमी नियाळ केलो. हो करून आमचेंच पातोक आनीक देवाची कृपा पातकां उण देवाची कृपा उड. ही कृपेन आमी दिसान दीस वाडूंक आनी दिसान दीस आसूंक ही कृपेंत आमकां देवाची गरज. तर हो नियाळ आमी सोंपोवया. आनीक मारिया आमचे बरोबर आसा. आमच्या सांगाताक ती आमची आवय. तिणें जे भाशेन शिसांक म्हणलें, म्हजो पूत सांगता तें तुमी करात, ती आमकांय म्हणटा. म्हज्या पुताच्या सांगण्या प्रमाणे जिवीत तुमी सारात. तर ह्या नियाळा पासत देवाक आमी आर्गां दिवन सगळीं म्हणया. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन.
Oporito yeto Masayo survona Oporito yeto Masayo survona Bigyan besono Survona yoso salo Tauchikot kotolo Konsovaru batolo Opole toyeta Vasalo sorvona Opole toyeta Vasalo sorvona बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचेही नावे Amen. सर्वेस्वर तुमचे सवे हासो तुमचे सोपे असो मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज आमी भाग्योत आंकवार मारयेचो निश्कलंक गोड संभवाची दोबाजीक परब समोरमता. ही परब आमकां देवाच्या सुपूर्ण मोगाची भोरती उगडापी करता. पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटालो, देवाचो मोग पातकाचे बोगसोणेच न्हय, पूण मारये वरवीं तिका मूल पातकांतली निवारून ताचो मोग आदी आनी उपरांत सोडयता म्हूण स्पश्ट करता. नोमान कुरपेन बोल्लोले, ही बोडव्यान उचारलोली पवित्र उतरां आयच्या समोरमणेचो सार करून मारये भाशेन आमी देवाचे कुरपेन बोल्लोली जावंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी मिसान पावती परी वांटेकींचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. जे वेळार देवान आमकां पातकांतली भायर सरूंक कितल्यो संदी फावो केल्ल्यो. एक बरें गुमसार, एक बरें रेतीर जावं जिविताचेर नियाळ करपाक. पूण जायते फावटी हांवें निबान दिल्यांत. म्हाका टायम ना, म्हाका वेळ ना, वो म्हाका पातकांतूच रावपाची संवय जाल्या. आनी भाशेन देवाची कृपा हांवें ओगडायल्या. देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी देवाची बोगसणी ताकून सगळ्यो म्हणुया. हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो सगळें हांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे पासो भाग्यो सदांच सांगपा बरें सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. आमेन. Soumya kakutku, Soumya kakutku, Krista kakutku, Krista kakutku, Soumya kakutku. मारयेचे देणे पासून देवाक वाचून देवाची महिमा आमी आमकां गावया. महिमा देवाक तूं सुर्गी आनी शांती ताच्या दिसा संवसारी.
महिमा देवा उसोरकी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी स्वर्गच मोरा देवा स्वर्गीच्या राया सोबोगेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता महिमा देवा उसोरकी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी महिमा देवा उसोरकी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सोम्याचे सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोता सोम्या देवा देवाचे शेले तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूद कर तो बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे महिमा देवा उसोरकी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी महिमा देवा उसोरकी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता एकलो सुबोवी एकलो सुईश्वर एकलो सुपरमेश्वर एकलो सुबोवी एकलो सुईश्वर एकलो सुपरमेश्वर महिमा देवा उसोरकी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी महिमा देवा उसोरकी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी आमी सांबिडता रेमेदियोस आनी फामील ताच्या पासत देवान ताचेर आशिर्वाद घालून ताचे पासत मागुया तशेंच जे आयज आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस उपरमता देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो आनी सायबी माई निश्कळूंक गोरब समरळे सायबिणीची विनवणीन भोव करून आमची पिडींत आसा ताचेर सायबीन आशिर्वाद घालूंक ताचे पासत मागुया प्रार्थुया सर्वेस्परा उच्च देवा मनीस जावच्या तुज्या पुताक फावो तसली आवय दिवचे खातीर त्याच पुताचें मरण आमी आदींच फुडें तुज्या दोळ्या मुखार दवरून आंकवार मरेक तुवें गोरमसभवान निश्कळूंक केली आनी तिका पवित्र आत्म्यान भरून तुज्या दैवीक जिवितान घेतली हे तुजे अप्रूप रोसणे खातीर संडोसाच्या उमळ्यांनी आमी तुका वाखाणटा आनी तुवें आमकां निर्मलाय तें काम तुजे मोहिमेक फावो ते भाशेन आमी करच्याक आमकांय मारे मारेचे विनवणेन दिसांनीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कर म्हूण मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुताचे तुका साजो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी रातभर चलयता सासणच्या सासना उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप सर्वेस्परा देवान आदावांक उलो करून विचारलें तूं खंय आसाय ताणें जबाब दिलो तुज्या पावलांचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव विंगळो आसा म्हूण भियोन लिपलो देवान विचारलें तूं विंगळो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर हांवें आडवाळलोल्या रुखाचें फळ तुवें खालें बी कितें आदावान जबाब दिलो तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली
तिणें त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें खेलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सर्पान म्हाका ताळणी हाडली देखून हांवें तें खेलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान सर्पाक म्हणलें, तुवें अशें केलें देखून सगळ्या गोरवाशी जानवरां आनी रानवट जानवरां परस तुजेर व्हड शिराप पडूं. सगळ्या तुज्या जिवितान तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी धूल खातलोय. तुजे आनी बायले मोदें आनी तुजे सोंस्ती आनी तिचे सोंस्ती मोदें हांव दुस्मानकाय घालतलों. ती तुजें मस्तक मांडयतली आनी तूं तिचे खोंटेक चापतलोय. आदावान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें, कित्याक ती सगळ्या जिव्यांची आवय. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. परतून म्हणया, सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. सर्वेस्पराक रचून गाव, नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं ओचोरयां उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवीत बावल्यान जैत व्हरूंक सोडवण दिली. जबाब, सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. इस्रायेलाचे कुलयेताय आपलो तीर विस्वासी मोग मनान दवरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीट दाखोवन दिली. जबाब, सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे प्रिथ्वे गणगणान सर्वेस्पराच्या मानांक खुशाल गितां घडून गाव, आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब, सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. बागेवंत पावलून एफेसकाराक बरयलेले चिटीवेले वाचो. भावा भयणीनो, देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोबें सर्गीच्या सगळ्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यान. संवसार रचच्या आदीं आपणा मुखार पवीत खोतावीन आनी मोगान भरलोलीं जावं देवान आमकां क्रिस्ता सोबें वेंचून काडल्यान. जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी आपलीं आपणायलोलीं भुरगीं जावचीं म्हूण ताणें आदीं फुडेंच थारायलां. देवाचे कृपेची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सोबें आपणें आमकां भलेपणान फावो केल्ले आनी कृपेची महिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. देव आपले खोशे प्रमाणें सगळें थारायता आनी चलयता. तो ताणेंच ह्या आपल्या पुर्णी मरणा प्रमाणें आमकां जेजू सोबें आपली म्हूण वेंचून काडली. ताची महिमा आमी वाखाणचे खातीर क्रिस्त येवच्या आदीं ताचेर भावार ठेवलोली परजा जावंक ताणें आमकां आदीं फुडेंच नेमली. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorvesporak, soy, Sorvesporak, soy, नमान मुरयेक कृपेन बोललेली. सर्वेस्पो देव तुज्या सोबें सदव घे तूं अस्तोऱ्या मोदें.
Solves for us, solves for us, सर्विस फॉर तुमचे सोवे हासो तुमचे सोवे असो लोका परमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. सव्या म्हयन्यात नाझरेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या शहरान देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सोरीन धाडलो. दाविदाच्या गोरणांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जालें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नमान कुरपेन बरयले सर्वेस्पर तुजे समें आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी नमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारिया, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जोम दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या गोरणाचेर सासणाचे सासणाक रात चलयतलो आनी ताचें रायज केन्ना सोंपचें ना. मारियेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका धाडल्या लागीं कसलोच संबंद म्हणटकूच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची सोक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुज्या हातान जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजी सोयरी एलिझाबेथीन जाणटी पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वाचती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारियेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरा प्रमाणें. आनी देवदूत तिचे सशिल्लो कडसरलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगल बाबनीडो, एक फावटी एक आवय आनी भुरगो हे भाशेन भासाभास करताली. आनीक ही आवय ताका म्हणटा, पळय, हे काथोलिक आसा ते द कॅथलिक्स, ते सारके सायबी मायक देव कशें करतात. ती आमचे भाशेन मनीस, कित्याक तिका इतलो मान दिवपाक जाय? आनी नोमान मोरे आनी कुरपेन बरयले म्हणटात ती, तें पवित्र पुस्तकांत मेळना. इट इज नॉट फावंड इन द बायबल. तें ताणें घडलां. आनी हो भुरगो म्हगेलो बाब म्हणून एका दिसाक आपूण बायबल वाचतालो. बायबल वाचतना ताका हें मेळ्ळें, आयज जें आमी वाचलां तें शुभ वर्तमान. आनी तेन्ना तो धांवून धांवून आपल्या आवय शशेन गेलो आनी म्हणलें, पळय मामी, तूं म्हणटालो न्हय हें बायबलांत मेळना म्हूण नोमान बरे, पूण हांगासर आसा. नोमान बोल्ले कुरपेन बरयले सर्वेस्वर तुजे समें आसा. तेन्ना म्हगेलो बाबू न्हू ही आवय मातशें घुसपली, कित्याक पुतान दाखयलें देखून. आनीक मागीर कितें करता, मागीर हो पूत वेता आनीक बायबल वाचूंक कंटिन्यू करता. दुसरें ताका मेळ्ळें भाग्यवंती मरे, तेंय बी ताका मेळ्ळें पवित्र पुस्तकान आनी तेंय बी ताणें दाखयलें. आनी तेन्ना म्हगेलो बाबू न्हू ह्यो पुताक एक वस्त हावी जाली. ही वॉज कन्फर्मड इन वन थिंग, that Mother Mary, the devotion to Mother Mary just not come from the air, or वाऱ्यांतल्यान येवंक ना. ती मनीस करी, पूण मनीस जावन तिणें कशे भाशेन एक कोताबीन वो एक आतोक नासतना जिवीत जिवंक जाता, कुरपेचें जिवीत जिवंक जाता, तें आमकां दाखयलें. आनी अशें म्हणटात, हो भुरगो म्हगेलो बाब न्हूय जायते मारेचेर शिकूंक लागलो. ही स्टार्टेड टू लर्न रिसर्च, डू अ रिसर्च ऑन मदर मेरी. आनी मागीर ताणें हो जो प्रोटेस्टंट आशिल्लो तो धर्म सोडलो ताणें सॅक्ट. ही बिकेम अ कॅथलीक आनी पाद्री जालो. आनी ही इज जॉन हेनरी न्यूमॅन.
एक व्हडल्यांतलो व्हडलो म्हगेलो बाब न्हू एक आमी भाग्यवन जावपाचो आसा तो शानो तुमी गोडे जायते फावटी मारयेची खबर आयकली आसतली वो तुमचे जे बिलिवर आसा ते म्हणटात आसतले कित्याक तुमी इतले मारयेक मान दितात वो तिचे भाशेन तिचेर जायते आड उलयतात तुमी आयकलां आसतलें कोण एकलो मनीस समज आपले आवयचेर आड उलयता त्या पुताक बरें दिसतलें काय कित्याक तूं जाणा ह्या आवयन आपल्याक सांबाळला कितले त्रास काडल्यात आनी कोणूय आवयचेर आड उलयता पुताक केन्नाच म्हगेलो बाब न्हू बरें दिसना आनी जेन्ना हे आमचे हे बिलिवर्स आसा ते हे भाशेन आड उलयता तेन्ना खरेंच जेजूक बिलकूल मानचें ना आयज ही परब आमकां जायती वस्तू सांगता पूण हांव सगळ्यो सांगना पूण एकूच वस्त तुमकां दवरता ती म्हणल्यार एबावट ग्रेस कृपा कित्याक आमचो विशय तो जावन आसा नोमान कुरपेन बरयली तुमी जर तर दुसऱ्या वाचपाचेर नदर मारल्यार आयच्या कितें आमकां मेळटा थंयसर संवसार रचचे आदीं म्हगेलो बाब न्हू आमी सगळीं कोंताबीन आनीक पोबीत जालोली देवाक जाय इट वॉज गॉड्स plan that all of us should be holy and blameless before him ही मोगल बाबून देवाची आशा देखून तुमी जाणात ह्या पयल्या वाचपान जे व्हिडिओचेर आमी पळयलां संवसार रचो तेन्ना मनीस आनीक आदाम एव आनीक देव बाराबर चलतालीं त्या बागेंत हाजी समजणी म्हळ्यार म्हगेलो बाबून ताका सगळी कुशलकाय सगळी कृपा ताका आशिल्ली पूण जेन्ना सोरोप भितर सरला तेन्ना तुमी जाणात देंवचार केन्नाच सोत सांगिना सोत सांगता सोत म्हूण दाखयता पूण फाटल्यान फोट पयलो तो म्हणटा म्हगेलो बाबू न्हू तुमकां तें फळ कित्याक खावंक दिवंक ना देवान आनी ती म्हणटात आमकां देवान सांगलां फळ खाशी जाल्यार आमी तो म्हणटा समज फळ खाशी जाल्यार तुमी देवा भाशेन जातली देखून तुमकां देवान सांगलें फळ खाय नाका म्हूण ही जावन आसली फोट मुगळ बाब कित्याक तुमी जाणात आपल्याच स्वयंबाचो देवान मनशाक रचलो सो देवाचें स्वयं मनशा भितर आशिल्लें पयलेंच पूण हें फोट मुगळ बाब म्हणून हें सोत देंवचार लिपयता आनी मनीस कितें करता मनीस सोत मानता आनी मागीर हें फळ खाता आनी भाशेन पातोक आपल्या जिवितान भितर काडटा मुगडशें आनी तुमी जाणात जेन्ना पातोक भितर सरता तेन्ना कितें करता मनीस ही ट्रायज टू कवर अप ही ट्रायज टू हायड फ्रॉम गॉड मनशा कडेन लिपयता तो पातो करता तेन्ना पूण आनी देवा कडेन लिपयता आनी दॅट इज आवर नेचर म्हगेलो बाबूंडो आमी पातो करता तेन्ना आमकां दिसता की बरें आमी मनशा कडेन लिपयलें फोट मारली बरें जालें सगळें काबार फोट मारली आनी मागीर सगळें कावर अप केलें पूण ना आमी म्हगेलो बाबूंडो केन्नाच देवा कडल्यान लिपोवंक शकचे ना मनशा कडेन लिपयत आनी देवा कडल्यान पसून आमी लिपोवंक ट्राय करीत केन्नाच जावचें ना कित्याक देवान आमकां सगल्यांक आपल्याच सारकें रचल्यान आनी मागीर आमी जाणो ते आमी पयल्या भासून पळयलां कितें करतात ती जेन्ना देव तांची मिस्टेक दाखयता ते आपल्याची मिस्टेक मानून घेनात ती एकामेकाक बोटान दाखयतात ताणें म्हाका सांगलां खा म्हूण देखून हांवें खायलें तो मागीर सोरपाचेर घालता हेंच म्हाका बाब आमचें स्वयं हांव पातकी हांव चुकलां आमी केन्नाच म्हणचें ना दुसऱ्यांक बोटान दाखयतली दुसऱ्यांक ताका लागून हांव पातकांत पडलां आनी अशें केल्यार तूं केन्नाच देवाची कृपा जोडूंक पावचो ना केन्नाच तूं सदांच पातकांत उतरलो आनी पातकांतूच तूं मरतलो ब्लेम गेम आनी हें जालें आसतना आमचे आदाव एवेचें स्वयं पूण तुमी जाणात मनशाक देवाक नाका मनीस हे भाशेन पातकांत रेवलोलो देवाक जाय सगळीं आमी ताच्या बरोबर आसलीं स्वर्गार देखून कितें करता दिवसानो देव मोगळ बाबूंडो एवेक नवी एवेक वेंचून काडटा आनी ह्याचें परब कितें खुणायता कितें मिनींग तेजो की मारिया जेन्ना आपल्याच्या आवयच्या कुसव्यान ती संभोवली तिका पातकाचें खोत देवान काडून उडयलें
जे पातकाचे कोत आमकां सगल्यांक लागता आनी बावतिजमा वरवीं आमी ते काडटात ते मुगळ बाबूंडो पयलेंच देवान ती आवयच्या आपल्या जोखीम आनी आनंदाच्या कुसव्यान आसतनाच तें काडून उडयलें. कित्याक देवाची येवजण आसली तिचे वरवीं आपूण मनशाची सुळवण करतलो, पातक पयस करतलो. आनी हो आयज गूट मुगळ बाबूंडो आमी सत मानता आनी हो गूट बेस्तो एक वाऱ्या वयलो न्हय. हो गूट आंकवार मारीन सांगला. This mystery was proclaimed by Mother Mary when she appeared in Lourdes ह्या शारांत. बेर्नादेताक सांगलें. बेर्नादेतान तिका विचारलें तूं कोण? तेन्ना तिणें म्हणलें आय एम द इमॅक्युलेट मदर इमॅक्युलेट कन्सेप्शन. थंयसर आमी जाणा पातकांत आमकां रावपाची संवय आसा, बेसरमाय. पूण आमी जाणा पातक आमकां केन्नाच बरें करचें ना, आमचो भस्म करतलें. आनी जो मनीस पातकांतलो मेकळो जावंक प्रयत्न करता, कितले पावटी तूं कितले पावटी कुमसार जावं, कितले पावटी तूं खाला पड, तूं पातक करतलोच. दुसरो रावनाका. उठ आनीक देवाची कृपेक तूं आयतो जो. देवाची कृपा आमकां उपोवट मेळटा. तर हीच कृपा आमकां बाबूंडो आमी सगल्यांनी अणभवून हे भाशेन एक पातका विणी पातक पयस करून जिवीत आमी जिवंक मारेची मुजत आमकां मागुया. आनी व्हडल्यांतलें व्हडलें हातयार जावन आसा तेरसाच्या मागण्या म्हणटलो आसलो. जो गोराबो भोक्तीपणान आनी बऱ्या मनान तियेस कोत्ता सदांच देवाची कृपा तांचे समी आसता. पूण जो गोराबो बेसरमायेन वो जावं मनांत वायट घेवन वो जावं बेस्तेच करपाक जाय म्हूण तियेस कोत्ता, मुगळ बाबूंडो देवाक साहेब माग ते बिलकूल मानना असली आमची. तर द फॅमिली डेट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर हें आमी गोठ मोतीन दवरुया आनी दिसपट्टी साहेबांची मोजत आमकां मागुया. वो करून ह्या पिडेचे वेळार ती आमकां सोडयतलीच, ती आमकां वाट दाखयतलीच. तर तिचेर आमचो विस्वास दवरूंक पातका विणी आमी जिवंक देवाची मोजत आमकां अजून एकल्याक मागुया अशें आसा. उबी रावया. देवान आपलें उतर आयकून आमचो भावार जागयला. आमचो भावाचो जाणून सगळीं आमी सत मानता म्हणया. सत मानता देवा सर्वोपकार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रस्तराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या सुताक आमच्या सुमयाक तो बोगतम्या गुरबी गोड समरो आंकवा मरेता समलो पोंस पिलाताक कालतरें कोड सोंसलें ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपलो. त्यो म्हणल्या मोदयेन देवलो तिसऱ्या दिसा मरणांतलो जिवन जाला. स्वर्गात चडलो स्वर्ग पळयता देवा बापाच्या जग बसला. तूं तांची वेळ अरिमनीची मुसबी करूंक येतलो. सतपंता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक बोगचे तियास्कार पातकांचे बोगसपणे कुडीचे जिवणपण सासणेचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमची गोस मागणी देवा मुखार आमी बारुया. नॉमान मरे देव कृपेच्या आयदनां आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. मारयेच्या पावलांनी देव कृपा आपल्या मुनयारी जिवितांतल्यान पोटजेक लाबूंक देव कृपा तांकां मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. नॉमान मरे देव कृपेच्या थेव्या आमच्या सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत मागुया. दर एक मनीस थेवो म्हूण वळखून घेवन एक सारकेपणान समेस्तांच्या बरेपणां पासत वावरूंक देव कृपा तांकां मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची
नोमान मरे देव कृपेच्या आसऱ्या आमच्या पिडेस्त कोरोना व्हायरस ही पिडा सोंसतल्या भावा भयणी पासत मागुया मारयेचे विनवणेन सोरवोय पिडेंतली सुटका मेळूंक देव कृपा तांकां मागुया दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. नोमान मरे देव कृपेच्या पोरजोला मारयेक मानून घेनात त्या आमच्या भावा भयणी पासत मागुया मारयेच्या जिविताचो पोरजोळ तांकां देवाच्या मोगा सोरशी ओडून हाडूंक देव कृपा तांकां मागुया दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. नोमान मरे देव कृपेच्या बरवाश्या आमा सोमेस्तां पासत मागुया आमच्या कुटुंबान मारयेची भोगती आमी करूंक तिचे कृपेच्या जिविताचो स्वाद आमच्या जिवितान आमी घेवंक कृपेन भरून जेजूचे गोवाय आमी जावंक देव कृपा आमकां मागुया दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. फिरगोजेच्यो गोरजो मनान दवरून दुसरी मागणी करची दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. बोधळ बापाची मागणी आमी बल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल तुका ताबी आमचे गोरजो आमचे मन तुज्या जाणवायन आनी बरेपणान बरें तें आमकां फावो करी आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. बागेंतल्या फुलां भोंवतले रानांतल्या झाडां मदीं कुडींतल्या गांतो मदीं इश्वराक सोडलें Jesu'cia casa sobe Bedoi takalis moje Jesu'cia casa sobe Bedoi takalis moje म्हजे बाबंदो आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्वर मानून घेवं. भोव पवित्र बापा आंकवा मरेच्या निस्कोलो गोरबा पासो तुका दिन पासून हे वाकणीचें बलिदान आमी तुका समर्पिता ताचे वरवीं सर गुण्या वतली आनी दिसान दीस आमी मेकळी जावंक आमचे निर्मळ जिवीत तुका मानता तसलें वाकणीचें बलिदान जावंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवे आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोबे हासो
तुमची सवे आसूं आमची काळजा उबारूया आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन बासूया वोयवोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सुर पवित्रा सासणेची देवा सूप काडी आनी सूपताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो भोव भाग्यवन आंकवार मरेक जेन्ना तिच्या आवयन आपल्या कुसव्यान सांबाळली तेन्ना मूळ पातकांच्या सुर्प कोतांतली तुवें तिका खेरीत मोगान निवरायली आनी कुरपेची बोरतीन पवित केली सगलो अपराध आमचो काडून उडोवंक निर्मिलो निश्कळोंक निरपराधी मेंढरो तुजे कुशीन मनशा स्वयंबान जावचो आसलो खरो पूत आंकवार मरेचो देखून तुज्या पुताक फावो तसली अप्रूप अजपा तुवें आवय रचली अशेंच ही धू जावंक पावली ओरोम आनी खुणां पोवी सुबेची जेजूची कोथमेरी नासलेली रुपयेबून पोतीची पोतनेची तुज्या भुरग्यांचे दोळ्या मुखार पवित्रतायेचो आसरो करून दवरची निश्कळोंक आंकवार परस उत्तम भुरती दुसरी कसलीच रोसना तुवें येवजिली कधीच भायर सोली ना तुज्या हातांतली आनी तुजे पोरचेक तुवें बरोवन बरेपणान आनी दोळ मागतली उदीक श्रेश्ठ शारोती मेळची ना दुसरी देखून तुज्या दुतां भक्ता सांगाती संडोसाच्या उमळ्यांनी तुजी सुती आमी गायता बापा करोसूम पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरोन सुसुंबाच्या ती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परीन जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक करडाचें रगत पातकांचें बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मुंचे पासत तें वारवतलें हें म्हजें उगडासा करात आमी पयलो जबाब दिवन बाबाची कृपा करया सुमिया जेजू तुजें मरण आमी समरमता तुजें परस पण आमी परगटा तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्मीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा संवेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पर आखेपी तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलीप नारी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगान वाडय पुर्वजीवनपणाचो बरबाद सुतर मेळ्ळ्यान ते आमचे भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजे शागोदी मेळना समेस्तांक तुजे पसोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर हांगा एकठांय जाल्ले आमचे सगळ्या भाव भयणाचेर आशिर्वाद घाल तांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें अंकवा मर देवाचे माय सांगाती तिचे पती भाग्येन तुजे भाग्येन दंडुता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी ताचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय
पवित्र आत्म्याचे एकपणान सरपदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना पातोक सोडून देवाचे कृपेन दिसान दीस आमी वाडूंक मारिया आमचे बरोबर आसा. तर देवाचे पदवेचेर आमी पातयेवन हे भाशेन पातका वेळी जिवीत आमी जिवंक देवाची कृपा आमकां आमच्या बापा म्हणटाना मागुया. आमचे बापा आमच्या बाप्पा सोरिखींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे कडल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें करूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पर आसो वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्के आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबुंडारा जेजू क्रिस्ताचे अणेक आमी बोर भाशेन एकतां. तर आमकां तुजे दया आकृतीन सर पातकां सुटय आनी सर वाखातांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या आसा. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मदतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा वार्तेचे दीस घाल आनी तुजे कशें पडत तुका शांती दिवन तूंच तुका एकपणान सांबाळ. जो जियेत आनी राजभूत उलयताय सासनाच्या सासनांक सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेली संसाराचे पाप कातिले आमची काकूत आमची काकूत देवाची शेली संसाराचे पाप कातिले आमची काकूत आमची काकूत देवाचे शेलिये संसाराचे पाप कातिले आमकां शांती दे आमकां शांती दे. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडून रगत हांव शेंग घेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास साडे नासोंग पूण तुजे काकुतीर म्हज्या आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. हो जर आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक पातका बिडीन जिवंक कृपा फावो करता. ताच्या जेवणांत तुमी सगलीं हांगा सोयटल्यान ती सुभागी सुमिया म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमी क्रिस्त प्रसाद आमी सांगला ते भाशेन तुमचे स्वातीर आमी घेवन येतले आनी वयर आसा ती थंयसरूच रावची. थंयसरूय बी एकलो आमचो युक्रिस्टीक मनशार येतलो. म्हज्या जेजू भोव पवी संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
Sorgi urno Jesu nilo Amka oslo Bravo naslo Amco Jesu Czewon zalo Amce otwi buke palo Jesu wygituje odwoduka miłą prawdę Jezu wygituje odwoduka miłą prawdę Jesu dita Abli kurma somor pita Deva mero abun zata Ama monsha rahun dita Jesu wigituye odwoduka Jezu wygituje odwoduka Jego prawda कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें दयाल देवा सगळे रचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचें मागणें दोयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोठाय दी सोडपूस कोत्तल्या वयसांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल पुरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. जेजू आमच्या काळजान येयला तुका दिनवासूं या आमी कितलींय पातकी जाल्यार कितलीं दोळलिली जाल्यार तो आमकां सोडिना पूण आपले कुडीन आमकां गोठाय दिता ह्या पातकाचेर झूज मांडपाक आनी निमाणे कुडीन आमी जाणाव आमी जैतिबोन जातल्यो ऑल ऑफ अस वील बी विक्टोरियस प्रोवायडेड वी लिसन टू हीम वी फॉलो हीज वर्ड तर तो आमच्या काळजांत आयला हे पासत ताका दिनवासूं या.
उभी राहूया. प्रार्थुया. बापा उचोऱ्या बिस्मिताच्या गोडणारा भाग्यवन आंकवार मारेन तुझ्या भोव पवित्र पुताक आपल्या कुसव्यान घेवचो आसतो देखून तुवें तिका मूळ पातकांच्या कोतांतली निवारली आनी तुज्या जिवान सुबाम पडीन बोरली. त्याच तुज्या पुताक ह्या संस्कारांत आमी घेता देखून ताचेच वरवीं आमकां दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कर आनी उतरावरत्या जिविताचे बोरतेक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुताचे तुजे नांवे. सगळे तुमकां एक कुशाल बरी परब आवडटा. हॅपी फीस्ट टू एवरी वन ऑफ यू. साहेबी मायन आमचे सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूंक तुमचे पासत मागता. आनी हांवें सांगला ते भाशेन आमी 7 वरांचेर तुमकां घोडटा ते भाशेन तुमी एक मागणी धाडला तें तुमच्या घरांनी सायबिणीक भेट करची. कित्याक ह्या वर्साक आमच्या घरांनी सायबिणी येवंक ना. तर सायबिणीची मुर्ती दवरची आनीक वातयो फुलां घालून हे भाशेन सायबिणीची भेट करची. आनीक उपरांत सुमार 8 वरांचेर आमी एक ल्हानशें पिक्चर काडलां सायबिणीचेर आनी ह्या कोरोना व्हायरसाचे वयर आमचे श्रीगुस्करांनी ते तुमकां आमी दाखयतले. 8 वरांचेर तें युट्यूबार तुमकां पळोवंक मेळटलें. फाल्यां इकुरिस्टीक मिनिस्टर आसा ताका 4:30 वरांचेर मिटींग आसतली. सर्वेस्व तुमचे सभे आसूं. सपदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची उपकार. आमच्या गांवची आस्कार रितू सगळ्यांक आमकां दोसा बाळू बेसांव कालगे दोरगोर आमया संकोशांनी सदांच निवार. बेसांव कालगे दोरगोर आमया संकोशांनी निवार. Kulpe borit saibini Ami tuci oskot burgi Gotai digi mai amka Tucha diran samba soda Kulpe borit saibini Ami tuci oskot burgi Kotai diki mai amka Tuja diran samba soda